तुम्ही हांगासर पावल्या किती तुमकां कितें सांगपाचें हेजेवर म्हाका तरी ज्या तरेन उजो लागला तो पळयत जाल्यार ती क्लियरली क्रिमिनल एक्ट कसो दिसता कित्याक एक बोट सोडून हांगा लागप हे लागप इट्स नॉट रायट तो MLA हांगा ही शूड ऑल्सो फॉलो अप आय मीन पॉलिटिक्स सेपरेट दवरून आमी जर कितें वांगडा करपा जाय एज अ लॉयर ऑल्सो आय वील हेल्प देम हांव तांचे कडेन तेंच उलयलां आय थिंक म्हाका दिसता आपली रोजगारचें साधन शेणलां तांचे कडल्यान सो I will find out personal level. आमी फ्रेंड्स एकठांय जावनी वॉट एवर दॅट कॅन बी डन टू हेल्प देम स्टार्ट इमिजिएटली कितें करपाक जाय जाल्यार बट दीस इज समथींग वीच इज वरींग हांगा म्हणल्यार ल्हानसो गांव तातूंतल्यान 4-5 बोटी स्पेसिफिकली तितल्योच बोटी जोडप डजन लूक लायक अ प्रॉपर फायर म्हणजे नॅचरल कॉज दिसना लुक्स अ क्रिमिनल कॉज समथींग हॅज बीन डन सो म्हाका दिसता पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय गव्हर्मेंटानी इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय आख्खो गांव नुस्त्याचेर डिपेंड आसा आनी हे तांचे एकाच बावड्याची एक नवी बोट बाकीचे सगळे काटाळ्यो ल्हान बोटी तातूंतल्यान जोडटा and it is not fair somebody is done then government should immediately take action in this matter according to me but we will not wait for government to take action I as a personally whatever that can be done am kide korpa shakta I will help them get it done for sure. Thanks. तो येना खावकान दिसना